नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. शिक्षणीक वर्सा 2024-25 सावन तिसरी आनी 6वीच्या वर्गा खातीर नव्या आनी आकर्षक अभ्यासाच्या पुस्तकांची सुरवात जातली. पाठ्यपुस्तक तयार करपाचें काम निमाण्या पावण्यार आसा आनी तिसरी आनी 6वी खातीर 9 पाठ्यपुस्तकां पयलींच उपलब्ध आसात अशी माहिती शिक्षण मंत्रालयान दिल्या. उरिल्ली 8 बेगीन उपलब्ध जातली. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी राष्ट्रीय शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळ NCERTच्या पाठ्यपुस्तक तयार करपाच्या प्रगतीचो सविस्तर नियाळ घेतलो. ह्या वेळार तांणी शालेय शिक्षण आनी साक्षरता सचीव आनी NCERT संचालक आनी केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळाच्या अध्यक्षा वांगडा ही चर्चा केली. शिकप आनंददायक आनी ताणमुक्त करपा खातीर परवडपी उच्च दर्जाची पाठ्यपुस्तकां दिवपाचो राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 हेत आसा अशें मंत्रालयान सांगलें. नवें शिक्षणीक धोरण 2020 आनी शालेय शिक्षणाच्या राष्ट्रीय अभ्यासक्रमाच्यो तरतुदी पाळपा खातीर NCERT 1ली ते 12वीच्या वर्गां खातीर नवीं पुस्तकां तयार करता. आतंकवाद खंयच्याय स्वरुपाचो आसलो तरी ताचें समर्थन करूं नजो आनी ताका माफूय करूं नजो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आतंकवाद्यांक सुरक्षीत आश्रय दिवपी आनी माफ करपी देशाक एकटेच दवरूंक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. कझाकस्तानांतल्या अस्तानात सुरू आशिल्ल्या SCO शिखर परिशदेंत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी हे प्रधानमंत्र्यांचे विचार मांडले. फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन गोंयांत डेंग्यूचे दुयेंती वाडत आसात. तेच प्रमाण आतां केंद्र सरकारान महाराष्ट्रांत झिका व्हायरसाचे दुयेंती वाडत आशिल्ल्यान सगळ्या राज्यांक सादूरतायेची शिटकावणी जारी केल्या. पूण गोंयांत अजून झिका संसर्ग जावंक ना अशी माहिती भलायकी खात्याच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी दिल्या. केंद्रान जारी केल्ल्या अधिसुचोवणे प्रमाण सध्या पुण्यांत आनी महाराष्ट्रांतल्या हेर वाठारांनी झिकाचे दुयेंती वाडत आसात. झिकाचो परिणाम गुरवार बायलेच्या गर्भांतल्या भुरग्याक जावं येता. देखून सगळ्या राज्यांनी झिकाची लागण जाल्ल्या गुरवार आवयच्या अर्भकांचें स्क्रिनींग करचें, तांचेर नदर दवरची. लोकां मदीं भंय पातळचो न्हय म्हूण जागृताय करची अशेंय सांगलां. जळार चाबल्यार हो व्हायरस संसर्ग जाता. देखून निवासी वाठारांनी, शाळांनी, बांदकाम सुवातांनी आनी कार्यालयांनी आनी हेर भौशीक सुवातांचेर जळारांचें प्रजनन जावचें न्हय हे खातीर उपाय येवजण्यां वरवीं भलायकी खातें यत्न करीत आसा. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांनी पणजी महापालिका वाठारांत 2 चाकी आनी 4 चाकी वाहनां खातीर पे पार्किंग वाठार अधिसुचीत केल्यात. मिरामार सर्कल हांगा सुलभ शौचालया लागसार, मिरामार बीच, मारुती देवळा लागसार, फार्मसी कॉलेजी लागसार, सांतिनेज चर्च ते थॉमस गॅरेजी लागसार, सांकवाळ मेरेन, महात्मा गांधी मार्ग आनी वासुदेव धेंपो मार्ग, सांतिनेज सिमेत्री ते मधुबन इमारती लागसारच्या हायमास्ट मेरेन, डॉ. दादा वैद्य मार्ग, डॉ. ब्रागांझा पेरेरा मार्ग, नगरपालिका क्वार्टर्स ते कला अकादमी DB मार्ग आनी गामा पिंटो मार्ग, नगरपालिका क्वार्टर्स ते हॉटेल पालासियो हांगा पे पार्किंग जागे अधिसुचीत केल्यात. पार्किंग फी घेवपी मनशांनी पणजी महापालिकेन सुचयल्लो युनिफॉर्म घालप, वळखपत्र लागीं बाळगोवप आनी पार्किंग फी दरपत्रक बाळगुपाक जाय. नो पार्किंग वाठार अधिसुचीत करतना उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान बार्देश म्हालांतल्या शिवोले मार्ना पंचायत वाठारांत अनिल थळी हांचें घर ते आजोबा देवळा लागसारच्या रस्त्याच्या दोनूय वटेन, होली क्रॉस चॅपल ते ग्लेना मदेराच्या घरा मेरेन, सावियो मदेराच्या घरा सावन 150 मीटर मेरेन जोड रस्त्याच्या दोनूय वटेन आनी 3 माड रेस्टॉरंट ते रामदास स्वामी मठा मेरेन रस्त्याच्या दोनूय वटेन सगळ्या तरेच्या वाहनां खातीर नो पार्किंग विभाग अधिसुचीत केला. आधार कार्डाची म्हायती रेशन कार्डाक जोडपाक 30 सप्टेंबर 2024 मेरेन मुजत वाडयल्या. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान आधार कार्ड रेशन कार्डाक लिंक करूं नाशिल्ल्या सगळ्या पात्र रेशन कार्ड धारकांनी 30 सप्टेंबर मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपा खातीर संबंदीत तालुका नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याच्या कचेरीत संपर्क करपाची विनंती केल्या. 30 सप्टेंबर 2024 मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडून नाशिल्ल्यांची नांवां रेशन कार्ड डेटांतल्यान तात्पुरती रद्द करपात येतली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.